ऐकला की तेणी मागला की म्हाका ग्रामसभा घेवचो आनी बर्थडे सेलिब्रेट करपाचें म्हणून उलयताले ते. आनीक हांव थँक्यू म्हणटा तांकां की बर्थडे सेलिब्रेट करूंक सोदता म्हणून. आनी सांगचें म्हणल्यार कितें जालां न्हू, मामीचो न्हू फाल्यां वाडदीस आनी मामीच्या बर्थडे दिसा आमी प्रोग्राम फिक्स केलेले आहा ऑलमोस्ट 1 म्हयनो आदीं. आमची एटलिस्ट 6 तरी इनॉग्रेशन आहा. प्लस आमी एवरी इयर मामी कितें करता, आमी जेलो घालता आनी प्रेयर करता आनी सगळे मामीचे मोगाचे मनीस सगळे येता हिंगासर. कित्याक फाल्यां खुबशे लोक आमगेर येवपाचे आहा आनी हो प्रोग्राम आमचो 1 म्हयनो आदीं फिक्स जाल्लो. आनी तितलेंच न्हू, आमच्या आयच्या पेपरार पण आयज 25 जुलाय आयच्या पेपराचेर पासून येयलेलें आहा, हेराल्डाचेर आनी लोकमताचेर येयलेलें आहा आमचो प्रोग्राम कितें पळय तो. आनी होच जो तेंचो पळय इश्यू आहा आमचो पत्र्याचो, हो न्हू जेन्युइन इश्यू. कित्याक न्हू पळय, जेन्ना एक वस्त स्क्रॅप केली ते थिंगासर पत्र बांदून हें करप सारकें न्हू. आनीक म्हाका कडेन गोविंदानी मागलेलें, गोविंद शिरोडकार पाटील, हांव चिंबला थंय कडेन म्हाजें काम चलतालें तेन्ना हांव मेळ्ळों गोविंदाक. तेन्ना तेणें म्हणलेलें म्हाका आनी 1 म्हयनो फाटीं. तेन्ना ताका हांवें सांगलेलें हांव तुमच्या आहा करया म्हणून. आनीक परत हांव रावला बरें म्हणल्यार एक सीएमाच्या फुड्यान वचून एक नोट घालपाक की अशें अशें आमचें डिमांड आहा. आतां कित्याक ते कितें डिमांड आहा तें न्हू घालतलो म्हणल्यार म्हाका ताका विचारूंक जाय म्हणजे कितें घालपाचें पळय तें, कितें पत्रे काडपाचें घडी तेजें आनीक डिमांड आसतलें. हांव कितें चिंतून करतलों, फाल्यां हांव उलयतलों ताचे कडेन आनी ताका विचारतलों. हांव म्हाजी लॅटर म्हणटा हांव घालतलोच, मात ह्या ग्रामसभाक हांव पावना न्हू. हांव मामीक लागून तूं जाणा आमच्या एका लागून सारको टायर्ड आहा. तुवें पळयलां आसतलें न्यूज पेपराचेर म्हाजी ऑलरेडी येयलेली आहा. नेक्स्ट ग्रामसभाक हांव डेफिनेटली तेंचेर आसतलों आनी म्हाकाय लायक ते म्हाका तेणी आपयला म्हणून आनी आसतलोच तेंच्या बरोबर. पूण जेन्ना नेक्स्ट ग्रामसभा आसतले तेन्ना तुमी 100% तेंच्या ग्रामसभेक वतले. आसतलो. ओके, थँक्यू सर.